सगळीं उबी रावया. आमचो तूं मोगोरताय, आमचे मदें जेजू धाडटाय. ओ मोगोर कुंदीन वास्तापून आपले जिवीत तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता. Nawet विश्वास मोगू सारखा तुझे कुटुंब एकठांय जाता. भावार्थ विश्वास मोगू सारखा. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसतो. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो, आज आमच्या धर्मांत एक किरीत दीस, सगळ्या सांतां भक्तांची परब, ऑल सेंट्स डे. जायतीं आमची भावां भयणां, देखीक बागयोन फ्रांसीस शावेर, बागयोन जुझेवाज, ह्या संवसारांत आसतना देवाक मानवलोले जिवीत जियेले आनी व्हडली मुजुरी तांकां फावो जाली. आज ह्या सांतां भक्तांचो उगडास कोत्ता आसतना जायतीं जाणां आसात घोडे, आमची गोदची, आमची शेबाय शेमाय, आमची आवय बापूय, जाणी देवाक मानवलोलें जिवीत ती जियेली. आज तांचेय पासत देवाक आर्गां दिवपाचो दीस, कित्याक तीं स्वर्गा राज्यान आपली मुजुरी जियेता. म्हाका आनी तुका ह्या संवसारान जियेतल्या हे सगळे सांत भक्त उलो कोत्तात आनी म्हणटात, हांवें जेजूक मानवता तसलें जिवीत जियेलें. तूं कितें करताय? जायते पावटी ह्या समाजान जियेता आसतना आमी घोडे देवाक मानवलोली जावंक ना. देवाचें बोगसणें ह्या वेळार आमी मागया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सत पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बागयोन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Ja krótko, sumiaka krótko, Kristaka krótko, Kristaka krótko, sumiaka krótko, sumiaka krótko. स्वर्गीचो वैकूट भोगतेल्या सगळ्या पासत देवाक दिनवासुया आनी म्हणुया, मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सतपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता, सोमिया देवा, देवाची शिली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर.
तूं बापाच्या उसऱ्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. खोलोतीन कुलासो हाका देवान सर्गीचे सूख फावो केल्या प्रमाण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. माजिलवाडो सॅक्टर वारांतल्या सगळ्या भावां भयणांचेर देवाची खिरीत कृपा मागुया. आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची देवान राखण केल्या प्रमाण मागुया. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स ह्या कोविड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात, तांकां देवाची घोटाय मागुया. जायतीं जाणां दुयेंत आसात, आमच्या गांवचीच कितलींच जाणां हॉस्पिटलांत जावं घरांत, तांकां देवाचे पेकोवणेचो हात मागुया. सोद पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सगळ्या तुज्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा समोरमूंक आनी ह्या जैता पासत तुका वाखाणूंक आमी हांगा आज एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जैतीवंत भावां भयणींक मुखार घालून हें प्रार्थोन आमी विस्वासान करता. सर्गी तांच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्या तुज्या पवित्र आत्म्याचे सुभाम कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशाच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदेंती सावन येता तो पळयलो. ज्या चौगांक देवदूतां संवसाराक आनी सोमदेराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली, तांकां ताणें व्हडल्यान वसो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या कपलार एक शिक्को आमी मारीसर तुमी संवसाराक वो सोमदेराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलेल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुतादुवांच्या सगळ्या कुळांतली 144,000. हें जातच कोणाच्यानूच मेजूंक नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उरपूंच हांवें पळयली. सगळीं देसांचो, कुळांचो, परजांचो, भासांचो तो लोक धवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनीक आपल्या हातांनी ताळयो दवरून शिवासनां आनी मेंढऱ्याच्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटालीं, सिंहासनार बसलेल्या आमच्या देवाक आनी तोशें मेंढऱ्याक जय. शिवासनां जाणट्या आनी 4 जिव्या रोजनां भोंवती आसलेल्या सगळ्या देवदूतांक सुद्रे मुखार सरपडून पडले आनी देवाक नमस्कार करून ताणें म्हणलें, आमेन. वाखाणणी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धवी न्हेसल्यान ती खंयथान आयल्यान? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निस्तूर दुमाड्यांतलो सलामती पावलो. तांणी आपलीं आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान धुल्यांत आनी धुवी केल्यात. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावूं दी. असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सगळीं आनी एकदां म्हणुया, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात तीं सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणें प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर थीर करून दवरल्या. जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगराक कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणाक
पांय दवरूंक कोणा फावो? जो नितळ हातांचो निर्मळ काळजाचो, जो होलक्या पुलक्यांक वस्तूंक लोबदवना आनी तसल्याच मनशांक जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणाऱ्या देवाची कृपा. असली मनशां ताका सोदीत आसात. तुजें मूख पळोवंक आशेता जॅकोबाच्या देवा जबाब असली मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. भाग्यवंत जुवाचे पयली चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें आमकां फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकांय वळखना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतां आमी देवाचीं भुरगीं पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें आजून पर्यंत आमकां उगडाबें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडाबें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातलें, कित्याक जसो तो आसा तसोच आमी ताका पळयतलें हाची आमकां खात्री आसा. जसो जेजू निबेल शुद्ध तशीं ताचेर हो बरवंसो दवरून आसा तीं सगळीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतोरें. उदकाराक उबी रावया. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. कोश्टोतल्यान न्हू तुमी, भार व्हरतल्यान न्हू तुमी, म्हजीशी या सगळीं हांव एकलो सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. लोकांच्यो उरपोंची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशीं आयले. तेन्ना तांचे कोणें उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब ती सुवागी, सर्गीचे राज तांचे. शांती सुवागी, प्रिथूम तांचें दायज. रुदोन करतात ती सुवागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रामाणीकपणान तानेतात आनी भुकेतात ती सुवागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दोयाळ ती सुवागी, देव तांची दया कोत्तलो. काळसान निटोल ती सुवागी, ती देवाक पळयतली. सोवस्काय करतात ती सुवागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रामाणीकपणा खातीर धुमाळो सोंसतात ती सुवागी, सर्गीचे राज तांचे. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां धुमाळो दितीत आनी सगल्या जिनसांचे वायट तुमकां तुमचे आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुवागी. खुशाल आनी संतोश बरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मुजुरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, नोव्हेंबराची पयली सगल्या सांतां भोक्तांची दोबाची परब. एक सांत म्हळ्यार कोण? जो देवाच्या वैकुंठांत आहा, जाका देवान व्हड मुजुरी फावो केल्या. सांत कोणाच्यान जावं येता? सांत जावपाचें आपोवणें दर एका बावतिस्म घेतलेल्या क्रिस्तांवाक आसा. थोडे जाण
म्हजे आनी तुजे सारके मनीस ह्या संवसारांत जियेता आसतना देवाक मानवलेली ती जाली आनी आज तांकां सांत भोक्त म्हूण आमी पाचारता. आल्ताराचो मान तांकां फावो जालो. सुरवातेक हांव म्हणटालो थोड्यांक घोडये आल्ताराचो मान फावो जावंक ना, पूण म्हज्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान हांव जाणा म्हजो शेपाय शेमाय, म्हजी शेजान घोडये म्हजी आवय बापूय जी देवाक मानवतलें जिवीत जिवंक प्रयत्न करतालीं आज स्वर्गा राज्यांत आहा. आज तांचे खातीर भेटयलोलो दीस आनी हो दीस म्हाका आनी तुका उगडास कोत्ता. तांकां देवान व्हड मुजुरी फावो केली. म्हाकाय आनी तुकाय एक व्हड मुजुरी रावता, अ ग्रेट रिवॉर्ड. आपणायतलो मू हांव आनी तूं तो. एक बागीवंत जोड्याची खबर सांगता, आयकात. लुइजी आनी मारिया क्वात्रोक्की 2001 वर्सा सोर्गेस्त आनी आतां भागिवंत पाप साहेब जुआंव पावलो दुसऱ्यान लुइजी आनी मारिया सांगाता एक जोडे कोहे भोक्तिवंत म्हूण पाचारली. ही एक इतिहासीक घडली जाली इगोज मातेच्या जिवितान. कित्याक हाचे आदीं सांगाती एज अ कपल बाराबोर कोणाक भागिवंत ओ भोक्तिवंत म्हूण पाचारूंक नासली. तर ही लुइजी आनी मारिया क्वात्रोक्की कितें ताणें आपल्या जिवितान केलें पळयात. ओ लुइजी एका बऱ्या फामिलीन जल्माक आयलो. ताची आंटीक भुरगीं नासलीं, हाका लागून ताचे आंटीन ताचो परामोस केलो, ताका वाडयलो, बरें शिकोवप दिलें, तो आदवोगाद जालो आनी जायत्या बांकांनी इन द बँक्स ताणें काम केलें. मारिया तिचो बापूय एक सोल्दाद मिलिटरी पर्सन आनी ती जेन्ना ही जल्मली शिस्तीचें तिचें जिवीत, डिसिप्लीन, लायफ ऑफ डिसिप्लीन आनी बरे भशेन तिच्या आवय बापायन तिकाय वाडयली आपल्या भावणां सांगाता. आनी ही मारिया बरे भशेन वाडली आनी तिणें आपलें जिवीत एके भशेन देवाचे येवजणे सरभोंवतणी मांडून घेतलें. आनीक तिणें शिकोवप केलें, टिचर ती जाली. देवाचे येवजणेंतल्यान आमचे दोगांयचें लग्न जालें. मारिया क्वात्रोक्की इतली देवाक लागीं आसली की तिणें आपल्या घरकाराकूय लुइजीक अदीक देवाक लागीं हाडलो. आतां ह्या जोड्यान एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वस्तू आपल्या जिवितान केल्यो ना. सदांच्यो वस्तू ज्यो एका जोड्यान अ कपल शूड डू तांणी केल्यो. आपल्या भुरग्यांक मागणे करूंक शिकयले, एकामेकाचो मोग करूंक शिकयले, गरजेवंतांक आदार दिवंक शिकयले. एक गडणी सांगता तांच्या जिवितान देवान तांकां 4 भुरगीं फावो केलीं. फिलिप्पो, स्टेफानिया, चेजारे आनी एनरिकेत्ता म्हूण. जेन्ना एनरिकेत्ता हे धाकटुले पळय ते जल्मोवपाचें आसलें त्या टायमाच्या दोतोरांनी सांगलें लुइजीक आनी मारियाक डिफिकल्ट प्रेग्नन्सी, चड चान्सीस आहा आयदर तुमी दोगांय जाणां सोंपतलीं नाजाल्यार एकल्याचो तरी जीव वेतलो. आनी लुइजीक ताणें सांगलें दोतोरांनी पळय तुका घोडये भुरग्यापणान 3 भुरग्यांचो एकलोच सांबाळ करचो पडटलो. पूण जिविताक उक्ती ओपन टू लायफ देवा लागीं मागले आनी एनरिकेत्ता म्हणटा पळय ते जल्मले. आनी इतलेंच न्हू इश्टानो, आतां प्रोसेस चलता इगोज मातेचो एनरिकेत्ताकूय भोक्तिवंत म्हूण पाचारो. आतां ह्या जोड्यान जी 4 भुरगीं तांकां जाल्लीं, फिलिपो जालो एक बेनेडिक्टायन यादनीक, स्टेफानिया जाली एक बेनेडिक्टायन माद्र, मागीर चेजारे जालो एक ट्रॅपिस्ट मांक मोटवाशी आनी एनरिकेत्ता भागिवंतपणाचे वाटेर आहा. कोणा कडल्यान मेवलें सगलें भागिवंतपण तांकां तांच्या आवय बापाय कडल्यान. आनी इतलेंच न्हू, 2 मुवमेंट्स इटालियांत जे आहा तातूंत तांणी बरे भशेन ओ आपल्या लागीं घोडटा ते भशेन पोट तिडकेन डिलिजंटली आत घातलो ओ वावर केलो. एक म्हणटा पळय ते कॅथलीक एक्शन. जायते समाजीक प्रश्न आहात, कातोलीक मनीस तांकां कहो फुडो कोत्तलो, लुइजी
आनी मारिया क्वात्रोक्कीन हें आपल्या जिवितान केलें. आनी दुसरें म्हणटा ते इतालियाक एक जोमो आहा उनिताल्सी म्हूण. उनिताल्सी म्हणटा पळय तो हो जोमो जी कोण अपांगूड आहा, गरीब आहा, जांचे लागीं लूड्स आनी दुसऱ्या पवित्र जाग्यांचेर वचोंक जायना, हो जोमो तांकां आदार दिता त्या सुवातेचेर वचूंक. आतां ही लुइजी आनी मारिया क्वात्रोक्की कोणूय आमचे भशेन एक जोडे आहा आमच्या गांवांत, तांचे भशेन ती. पूण ती कितें जाली? आपल्या जिविताक उक्ती जाली, ओपन टू लायफ. आपल्या जिवितान मागण्यांक जागो दिलो. आपल्या भुरग्यांक जेजूचे विटनस गोवाय जाली. आनी इतलेंच न्हू, जे गरजेवंत आसलीं तांच्या आदाराक पावली, आपल्या भुरग्यांक तशें करूंक शिकयलें. आनी तांच्या कितें म्हणटा पळय ते तांच्या 2001 ह्या वर्सा तांचो पूत ह्या तांच्या कितें म्हणटा पळय त्या बिएटिफिकेशनाक हाजीर आसलो. इश्टानो, हे जोडे व्हडल्यो वस्तू ताणें आपल्या जिवितान करूंक ना, पूण सोदांच्यो दिसपट्ट्यो वस्तू एक जोडे कहें देवाक मानवतेली कही जाली. आनी व्हड मुजुरी देवान तांकां फावो केली. म्हज्यान आनी तुज्यान जावं एक जोडे कहे, जावं एक तोरणाटो कसो, हांव एक यादनीक कसो, जावं एक शिकतले भुरगे कशे, जावं एक जाणटी कसो, जावं ह्या संवसारान जियेतलो एक जबाबदारीचो मनीस कसो, देवाक मानवतलो जावं येता. आनी अशें जरी तर हांवें केलें, व्हड मुजुरी म्हाका आनी तुका रावता. आयच्या वाचपान या. आयचें पयलें वाचप घेतलां प्रोकास्टिनेच्या पुस्तकांतलें. द 7 seals are being opened. दर्शण फावो जाता प्रोकास्टिनेच्या पुस्तकाच्या बरोवप्याक. आनी ह्या दर्शनांतल्यान ताका गोमता संवसाराच्या शेवटाक कहल्यो निसणटणाच्यो वस्तू जातल्यो पळय त्यो. पूण आयचें पयलें वाचप निसणटणाची खबर सांगना, बोरवाश्याची खबर सांगता धवे फूल आंगळे घालून बागी जायतीं देवाक मानवलोलीं दिसती पडटलीं. प्रोकास्टिनेच्या पुस्तकान धवो रोंग म्हळ्यार खुणायता मोहिमा जोडलेली पळय ती, दोज हू हॅव अटेन्ड ग्लोरी. आनी थिंगा तांचो आंकडो दिलोलो आहा 1,44,000 1,44,000. आनी जायते फावटी कोण कोण म्हाका विचारता, फादर देवाक मानवतली, देवाच्या बराबर सर्गीच्या वैकुंठांत आसतली फकत 1,44,000च? आमच्या गोंयांतूच अदीक माय 6 लाख कातोल खात. आतां आयकात, हे प्रोकास्टिनेचें पुस्तक फूल ऑफ सिम्बल्स आनी तें आमी समजूंक प्रयत्न करूंक जाय. आदल्या कोरांत जेजू येवच्या आदीं 12 कुळां आसलीं, 12 ट्रायब्स ऑफ इस्रायल. आनी नव्या कोरांत जेजू आयल्या उपरांत 12 आपोस्तल आहात. जे कोण जेजू येवच्या आदीं 12 कुळांच्या शिकोवड्यांक विस्वासी आसले आनी नव्या कोरांत जेजून विचून काडलेल्या आपोस्तलांच्या शिकोवण्यांक विस्वासी आहा, ती साल्वार जातली. कहें फादर? 12 multiplied by 12 is equal to 144. आनी तो 000 हा पळय तो व्हडलो आंकडो. तर भिवपाची गरज ना, म्हजो नंबर आसतलो काय 1,44,000. गरजेचें पळय तें हांवें आनी तुवें ह्या संवसारांत आसतना देवाची मानवलेली जावपाची. आनी हें वाचप पयलें सोंपतालें ह्या उतरांनी, जी कोण मेंढऱ्याच्या रोगतान आपल्याक धुतात तांची आंगावली धवी फूल जालेली आहा. कित्याक येयलो मेंढरो? कित्याक वारयलें ताणें रोगोत? आमकां पातकांतलें बोगसणें दिवच्या. अहें तर मोहिमेवंत जावन हा इत्ती ती जी पातकाक पयस दवरता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत या. बागिवंत जुआंवाचे पयले चिटींतले वाचप. आनी बागिवंत जुआंव उगडास कोत्ता की जायतीं जाणां आहात, जायतीं जाणां जाणी बावतिज्म घेतला, पूण तांकां बावतिज्म घेतला म्हूण जायतें आयकोचें पडटा, जायतें सोंसचें पडटा. आनी तो म्हणटा कित्याक तें आमकां समजना. पूण मागीर सांगता, ही जी कोण बावतिज्म घेतल्या आनी ohलें कितें आयकोचें पडटा, सोंसचें पडटा, तरी आसतना देवाक विस्वासी रावता, ही जावन आसा ती जी देवाक रूप पळयतली. थंय
मारिया आनी लुईजी क्वातोर्की आहा थंय भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आहा थंय ब्लेसेड कार्लो आकुतीस आहा इश्टानो म्हज्यान आनी तुज्यानूय थिंगा वचूं येता आनी आयचें शुभ वर्तमान भागियां बिएटिट्यूड्स ग्रीक भाशेन जातून पवित्र पुस्तक बरयल्लें आसा किरीत भाशेन नवो करार तुतून बिएटिट्यूड्स सो भागियां हाका उतर उजार केला माकारियोस माकारियोस म्हळ्यार कितें माकारियोस म्हळ्यार आशिर्वादान भरलेलो जरी तर तूं आशिर्वादान भरलेलो जावंक सोदताय आयची भागियां सांगता दया दाखय तुज्या जिवितान शांती सोद तुज्या जिवितान रुदोन कुत्तेल्यांक बुजवण दी सवस्कायेचो मनीस जा प्रमाणीकपणान जिये केन्ना केन्नाय तुज्या भावार्था खातीर धुमाळ असोस इश्टानो सगलीं आमी कितें म्हणटा ती आशिर्वादान भरलेलीं जावंक सोदता आनी अशें तर ह्यो वस्तू आमच्या हातीन दिलेल्यो आहा ह्यो चावयो आमच्या हातीन दिलेल्यो आहा त्यो वेव्हारान घालूंक प्रयत्न करुया आनी दुबाव विरेत सांतां भोगता भाशेन हांव आनी तूंय देवाक मानवतलीं जातलीं हाका लागून आयच्या दिसा 3 वस्तू तुमकां सांगूंक सोदता फायद्याक पडटा घेवच्यो भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर भाग्यवंत जुझेवास भक्तिवंत लुईजी आनी मारिया क्वातोर्की भक्तिवंत कार्लो आकुतीस आनी कितलेच जाण आहात पाद आग्नेल मान्यवंत पाद आग्नेल कितलेच जाण आहात देवाक मानवलेले ते जाले आमचे भाशेन मनशां ती तरी आसतना आमचे भाशेन बडे पातकाक तांणी आमचे भाशेन पातकाक लोबदून ती रावंक ना पातकाक एके भाशेन ती विटेली पातकाक तांणी पयस केले तर आज ही म्हजी आनी तुजी भावां भयणां जी देवाक मानवलेलीं जाणां थोड्यांक आल्ताराचो मान फावो जाला थोड्यांक आमी ओकोता सर्गीचे वैकूट अनुभवता पळय ती म्हाका आनी तुका विचार कोत्ता म्हजे आनी तुजे लागीं एक क्वेश्चन घालता वो चॅलेंज आमकां घालता आनी म्हणटा हांव देवाक मानवलेलो जालो तुजें कितें इश्टानो कातोलीक धर्मान सांतां भोगतांक व्हडलो मान आसा कित्याक देव न्हू ते पूण म्हज्या आनी तुज्या सारके मनीस जे म्हाका आनी तुका धुकलता अदीक बरी जेजू क्रिस्ताची पाटलावदारां जावपाक हें सदांच मनान दवरुया जेन्ना आमी सांताचो उमाव घेता ताचें जिवीत आमी नियाळटा जेन्ना एक लायफ ऑफ अ सेंट आमी वाचता म्हज्या कातोलीक जिवितान अदीक बरेपणां फावो जाता तर विचार कोत्तात ती म्हाका हांवें देवाचो पाटलाव केलो पुर्तेपणी केलो तूं कितें करताय दुसरे वाटेन हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां अ सेंट इज अ सिनर हू नेवर स्टॉप्स ट्रायंग कोण जावन हा एक सांग एक पातकी मनीस जो जाता तितलो पातकातावन पयस रावंक सोदता जायतीं जाणां तुमी म्हाका विचारतलीं म्हज्यान कितें जाता फादर हांव एक असोक मनीस हांव त्याच पातकान पडटा हांव त्याच ताळणेंत पडटा हांव तेंच वायट कोत्ता म्हज्यो कितल्यो असोकतायो आहा म्हज्यान कितें जाता म्हज्यान जायना करूंक ह्या टायमार उगडा आसतोरा तेय आमचे भाशेन मनीस आसले आपल्या असोकताया आड ते झुजले आपल्या ताळण्यांतले पयस सरूंक देवाची कृपा तांणी मागली तर म्हाका आनी तुका एक आपोवणें आसा सगल्यांक आमकां बावतिस्म घेतलेल्यांक भागिवंत जावपाचें आल्ताराचो मान ओके बरें आहा पूण भागिवंत जावपाचें आपोवणें सगल्यांक आमकां आहा ताका लागून निराशी जावचें न्हय हांव पोत्तून पातकान पडटा पोत्तून ताळणेन पडटा भायर सरुया हें गरजेचें अ सेंट इज अ सिनर हू नेवर स्टॉप्स ट्रायंग आनी शेवटाक पळयात माकारियोस आशिर्वादान भरलेलो हांवूय जावंक सोदता तूंय जावंक सोदता हो मातेवाचो 5वो आवेसवर वाचुया सुमाराक एक भागियां घेवया आयज सपोज घेतलें सवस्काय सोदतात ती सुभागी देव तांकां शांती दितलो म्हज्या कडेन सरभोंवतणी म्हज्या जिवितान भितरली भायली शांती जाय सवस्काय जाय जियोंक प्रयत्न करुया आनी हे भाशेन हांव आशिर्वादान भरलेलो जातलो दुलोभ ती सुभागी देव तांचे सवें दया दाखयतलो भागिया
ह्या सुमान दुसऱ्या सुमानान तें घेवया आनी हे भशेन देवाच्या आशिर्वादान भरलेली जावया इश्टानो. सर्गीचो मारो कठीण पूण इम्पॉसिबल न्हू. जायत्या जाणांनी तो जोडलो. आज तांकां आमी मान दिता. आज ते म्हाका आनी तुका म्हणटाय सगळे सांत भोग व्हड मजुरी आमकां फावो जाली. व्हडलो वैकूट तुमकांय रावता. आसात तुमी तयार ह्या संवसारान देवाक मानवतलें जिवीत जिवंक? थोड्याच वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार आमचो सोमी जेजू क्रिस्त येतलो. तशे लागीं आमी मागुया. सायबा, सांतां भोगतांचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमी तुका मानवतलीं मनशां जावंक तूं आमकां शिकय. उबी रावया आनी आमचो भवार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या उर्वी गुरवी समावलो. अंकवार मरेताय सोलमलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. पदवेदार देवपाच्या उसयाक बसला. थंय तां जिव्या आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकठांय, पातकेंचे मोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणांचें जिवीत. आमीन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा पासत, फिलीप नेरी आमच्या गोंवली बापा पासत आनी सगल्या यादनिकां पासत कुटुंबाची आत्मिकताय सदांच गोड करूंक आनी आपल्या हाताकार आसलेले पोळचेक सदांच पवित्र गोराब्या सारके ओकोन जिवाल आनी खुशाल करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Doyal Bapa, Doyal Bapa, आमचे वाके आयकून घे बापा. आमच्या राजकारणी मनशां पासत नितीन आनी जबाबदारेन आपले कायदा पाळून मनशांच्या जिविताच्या देण्याक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. Doyal Bapa, Doyal Bapa, आमचे वाके आयकून घे बापा. आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो गोराबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून तांकां सदांच खुशाल दवरून कुडी आत्म्याची भलायकी तांकां फावो जावंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. Doyal Bapa, Doyal Bapa, आमचे वाके आयकून घे बापा. हांगा हाजीर आसलोल्या सगल्यांचेर आनी अदीक करून काजारी जोडयांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजारेताच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लग्न बेसांचें पवित्रपण भक्तीपणीन जियेवंक आनी सदांच एकामेकाक विस्वाशी रावून बागीवंत जावन बापाचो आदार मागुया. Doyal Bapa, Doyal Bapa, आमचे वाके आयकून घे बापा. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी कालत्या कालसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen.
Sorvespora 많은 게 암치다나 Sorvespora 많은 게 암치다나 아니어도 두가디다 바바 우라니어도 두가디다 मोशा बाबा बोईनीनो ये मोशे आणि तुमचे बलिदान सत पदवेदार देवा बापा मानता तसले जाव म्हूण मागत En तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवन बहु पवित्र देवा आमच्या मोगाल बापा जेजूच्या मरणा आणि पुनर्जिवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुझ्या भक्तांक तुवें जैती वोंद केली आनी अमर जिविताक पावयली ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसून भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनोती करतात म्हूण आमी सोत मानता आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योधन तुका समर्पिता तांचे विनवणेन ह्या योधना वरवीं आमचेय जिवीत फळाबरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परां थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे आवयचो सर्गीच्या जेरुसल्याचो आज करता आमी उत्सवाचो धोवाचो थंय मोहिमेक पावलोल्या आमच्या भावा भयणीचो सासणांक गासता वाकाणणेचो थाळो पळोवन प्रताप आपल्या व्हडत्या वांगड्यांचो पृथ्वेर फुलता संतोष पवित्र सभेचो आमी तुजी असोक्त वाटसूर भुरगीं बावार्थाच्या उजवाडान चलोवन वेताव ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपान पावूंक शेकी फुडें सरताव धावी धावी आनी समेस तुज्या दुता भोगता सांगाती आतांच तावन निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र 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 दोलवलांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संसार पोला तुज्या वैभवान उंचरगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका सोय उंचरगी तुका सोय सोय बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत पातकांचे मोगसोने मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें भारवतलें हें म्हज्या उगडासाक पुरात भावार्थाचो गूट पुरगोटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खाल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्ये प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची आनी किरीत भशेन खोलोतीन खुलासो हाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची, माजिलवाडो सॅक्टर वानान रावतल्यांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया कर आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माई संगती तिचो पोती बागयोन जुसे बागयोन धर्मदुतां आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सडवंडराची आदल्या मनान धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां टाळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितरचे म्हाका फावलो पूण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. इश्टानो, जायतीं जाणां घरा कोणे रावन ह्या मिसांत वांटो घेता. जेजू कुडी रुपान ह्या वेळार तांच्यान शेवूंक जायना. तांचे पासत हें ओत्मीक कोमिन्यावाचें मागणें करी. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना. देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका कधीच निर्मू नाका. आमेन. बसात आनी आज जेजूक जरी तर तुमी शेवतल्यात जाल्यार ह्या वेळार ताका दिनवासा.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, सगल्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सोवें तुजीच अजापवंत पदवी आनी अगणित पवित्रताय संतोषभरीत काळजान आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशोवन रावतल्या भावां भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस अदीक वाडोवन दिसान दीस अदीक पवित्र जावं आनी शेकी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशे बसा. देवाचे कृपेन आनी गोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता विन्सी फेर्नांडीस, पूत लॉरेन्झो फेर्नांडीस आनी कारोलिना फुर्तादो पिंपलवाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी बेनिफा दा कॉस्ता दोमिंगोस आगोस्तिनो दा कॉस्ता आनी कोसेसांव फेर्नांडीस गांवांत वेर्नाची रावता वेर्ना. ही जावन आसा तिसरी आनी निमणी चीट. काजार जावंक फुडें सोदता तांचे पसत आमी मागुया. आतां कलेक्शन हांव हे भाशेन सांगतलों. सोमार ते आयतार पासून फ्रॉम 19th ऑक्टोबर टू 25th ऑक्टोबर सोमार ते आयतार पासून जे कलेक्शन जाल्लें 15,090 रुपया काळजाचे कोलायंतावन तुमकां दिनवासता. नोव्हेंबराचे दुसरेर जावन हा कुरिया हॉलिडे हाका लागून ऑफिस बंद आसतलें. तुमी जायतीं जाणां जाणात कोण कोण नोको आसतलीं. खुर्सा मोरोड म्हूण इगोर्जेचें एक शेत आसा तें जायत्या वर्सांनी ह्या वर्सा आमी रोयलें आनी पीक आमकां फावो जालें आनी हे बाबतीन किरीत दिनवासूंक सोदता आमच्या भावा ग्रेग फेर्नांडीसाक. जायतो वावर ताणें थंय केलो. देवान ताचेर आनी ताचे फामिलीचेर सुकूर सायबिणीचे विनवणेन भरपूर आशिर्वाद घालचो. म्हजे कमिटीचे मेंबर्स आहात तांणी हे शेतान ही पिकावळ जावपाक जायते त्रास काडल्या. तांकांय दिनवासता. फाल्यां नोव्हेंबराचे 2 तारखेर मिसां पावल्यात तुमकां खबर पूण परतून एक पावटी उगडास कोत्ता. 7 वरांचेर पिंपलवाडो आनी माउंट मेरी, 8:15 माजिलवाडो आनी सायलाबाट, 9:30 वरांचेर जिना आनी सांतबोळे, 11:15 10:45 पिर्नी आनी कास्तेलवाडो. पळयात सगल्यांक आमकां संवय आसा 2 तारखेर मिसांत वांटो घेवंक. हेका लागून हांव म्हणटलो आसलो जेन्ना चिंता हांव जायतो लोक येतलो म्हूण एबावट 65 हा बिलो 10 हा ती म्हूण तूं येवचीच ना. पूण स्कॉलाचीं भुरगीं हा पळय तीं तुमकां फुडें क्लासी आसतल्यो तुमकां फुडें एग्जामी आसतल्यो तेंच्या आवय बापायक सांगता. आनीक स्कॉलाचीं भुरगीं हा तीं तेंकां मातशें 2 तारखेर मिसाक हाडिनाकात. कित्याक पळयात आमकां परवानगी अमकोच नंबर आहा आनी 4 मिसां आमी केल्या अदीक आनी अदीक वाडलेल्यांक वांटो घेवपाक. तर हेजे बाबतींत मातशें चोत्राय दवरात. फकत 2 तारखेर बिस्म साहेबान आनी वडिलांनी सांगलां ते भाशेन एबावट 65 आसा तांचेय पासत आमी कितें तरी चिंतूंक जाय. कितें तरी येवजिलां नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांतान तांकांय धर्मीक कार्यावळींनी कितें वांटो घेवपाक. कोहें कितें तें कोळीत कोत्तलो. नोव्हेंबराचे 3 तारखेर तावन सांजची जी मिसां जातात ती 6:30 जावची ना पूण 6 वरांचेर जातली. कित्याक जायत्या जाणांनी म्हाका सांगलां फादर 6:30 म्हटल्यार चड उशीर जाता, घरा पावता म्हटल्यार जायतीं दुसरीं कामां आसा. तर हें सगलें मनान धरून नोव्हेंबराचे 3 तारखेर तावन दिसपट्टी आमची सांजची मिसां जाताली पळय ती 6:30 जावची ना पूण 6 वरांचेर जातली. ह्या सुमानान इगोर्जेच्या वावरा खातीर तुमच्या मोगाची भेट माजिलवाड्यांतल्या एका भावान दिल्यात 10,000, माउंट मेरींतले एके भयणीन दिल्यात 2,000, सांतबोड्यांतल्या एका भावान दिल्यात 10,000. काळजाचे खोलायेंतान तांकां दिनवासता आनी सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आनी सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.
म्हाका उणें नासला, परमेश्वर